जिविताची झर, जीविताची झर, जेजू दिता जीविताची झर. पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. जीविताची झर, जीविताची झर. तुमचे मध्ये वेगळा सार घालूंक हांव आयला म्हणटा जेजू. मोगाच्यान एक घडी आमच्याच विशयांत आमी एक ल्हानसो नियाळ करया. इन्नर हिलींग म्हणची ती नाकात. तूं आनी हांव आमी हर एकलीं ह्या संवसाराक येवच्या पयलें आमच्या आवय सवय आमचो एकवट आसलो. तिच्या कुसव्यांत गर्भांत कितले दीस कितले म्हयने, 9 म्हयने, थोडे दीस चड या उणे, कोणी प्रीमेच्युअर्ड आसा जाल्यार. ते 9 म्हयने भरते जाल्ल्या उपरांत ह्या संवसाराक आयिल्ल्या तुजो आनी म्हजो संबंद आवय कडेन मात्र न्ही, बापाय कडेन, आनी जर तर तुजी व्हड भाव भयणी आसली तांचे कडेन न्ही. आनी थोड्या वर्सां उपरांत मी जावं पुरो तुज्या वनी ल्हान आसल्या कडेन न्ही, कुटुंबाच्या सान्या कडेन तुजो एकवट आसलो. तुवें केदोळ पर्यंत तुका वर्सां 5 या 6 जाताना घालें तुका. आतां पयलें 4 जाताना प्ले स्कुलांत, किंडर गार्डनांत, KG, UKG, LKG, मागीर UKG म्हणटा ना, स्कुलांत. थंयसर तुजो संबंद कोणा कडेन? तुज्या सांगात शिकतल्या कडेन, टिचरां कडेन, मास्टरां कडेन. वय मू त्या जाळा आवय कडेन आसलो संबंद उणो जाला, बापाय कडेन भावा भयण्या कडेन आसलो संबंद उणो जाला. आतां शिकतना केदोळ पर्यंत टिचरां कडेन, मास्टरां कडेन. हर एका वर्सा क्लास बदलतना जावं पुरो तुजे सांगात आसले न्ही, तुज्या सांगात आसात, तांच्या सांगात इल्लो वेळ थोडी वर्सां तुजी इश्टागात ह्या तुजो संबंद ह्या त्या इस्कालांत आसता पर्यंत. आमी शिकतना एलिमेंटरी आसली 7वी क्लास पर्यंत त्या टिचरां कडेन ह्या आमच्या सांगात शिकतल्या भुरग्यां कडेन. हायस्कुला वतना दुसऱ्या जाग्यार गेले हांव, दुसरी टिचरां, दुसरे मास्टर, दुसरी हें कितें म्हणटात क्लासमेट्स. परतून संबंद बदल्लो. हायस्कूल जालें, मागीर PUC शिकतना परतून सगळें बदललें. जागोय बदल्लो, स्टाफ बदलले, टिचरां, मास्टरां, लेक्चर सकट बदलले, इश्टिणीय बदलले. कॉलेज करतना परतून मागीर आशिल्ल्यांक सगळ्यांक सोण कॉलेज करतना आमचे दोळे पडटात एकल्याचेर आनी एकल्याचेर. चेडो चेडवाक सोदता, चेडून चेड्याक सोदता. आनी एकादळ भेटली जाल्यार ताज्या उपरांत तांचो संबंद फाटल्या इश्टिणी कडेन, मास्टरां कडेन, टिचरां कडेन उणो जाता, आवय बापाय कडेन उणो जाता, भाव भयण्यां कडेन उणो जाता, मात्र न्ही ताच्या सैऱ्यां धैऱ्यां कडेन उणो जाता. आनी कोणा कडेन लागीं जातात? तुमकां बरो अणभव आसा. आनी ताज्या उपरांत एकामेका म्हणून मागीर आणटा आयल्यार मागीर काजारी बेसांत, लग्ना बेसांत तुमी हाजे पयलें जायतें आयकलां न्ही. तो संबंद आवय घोव बायलेचो संबंद केदाळ पर्यंत. एक भुरगें जाल्यार पुरो मागीर आवय भुरग्या चिडकाता, भुरगीं परतून आवय चिडकाता. घोव बायलां मदीं इल्लो अंतर येता. मागीर बायलेचो सांगात ना आनी भुरग्याचो सांगाती ना म्हणून इल्लो घोव मागीर बाटलेचो सांगात सोदता. आनी खंयचो सांगात सोदता तुमकां कळीत आसा. हे केदाळ पर्यंत भुरग्यांक पुता, भांगारा, राजा, पुतुला आनी कालें म्हणून सांगून चिक्की बिक्की म्हणून कशें आबा सकला दवरल्यार मुय वरात, वयर दवरल्यार कावळो वरात म्हणल्यार कशें बाबा लाडला बेटा, लाडला बेटा.
जवळ पर्यंत तुमकां हर एकल्याक कळीत आसा. व्हड जाली, आवय बापायन शिकयलें, काम मेळ्ळें आनी परतून तांचो तोच आतां कितें सांगलो संबंद वाडत गेलो आनी तांकांय तांच्या जिणेंत कोण या कोण भेटली ताच्या प्रमाण आवय ना, भाव नात, भयणी ना, तर तांकांय सोडलें, सांडलें. देखून तुमी ल्हान आसतना तुमच्या आवय कडेन, तुमी ल्हान आसतना तुमच्या बापाय कडेन, तुमी ल्हान आसतना तुमच्या भाव भयण्या कडेन कशें आसल्यात, तो संबंद उरला गी, उरला गी, उरता गी, उरा जाय गी. अरे हो संबंद उरो नजो, उरना जाल्यार आमकां कांय फरक पडना. मागीर संवसारी संबंद कित्याक उरा जाय? आमच्या कुटुंबांत वेगळा असर जाता, आमच्या हंतार आमच्या जिणेंत वेगळा असर जाता, पूण जेजूक वळख काडल्या उपरांत जाला तर वेगळा असर कित्याक तुमी कंत करीत जाय? ओ ससनाक उरनातलो संबंद तुटतना आमकां कांय कंत ना, पूण ससना बाळटा तो संबंद उरता जाल्यार जेजू सवें कित्याक तुवें आनी हांवें आमी कंत करीत जाय. आज मनीस संवसारी संबंदांत तो क्षणीक तात्कालिक संबंदांत रावंक खुशी व्हरता. तुमी आसात हांगा, तुमचे भाव तुमच्या सांगात आसात की भयणी तुमच्या सांगात आसात की काजार जावं तांचे घर कुटाम सोलोवन आसात, तुमच्या गरजांत ती पावतात की. ते विंगड जाल्यांत, तशें घर बांदून विंगड जाल्यांत, तांचे कुटाम घेवन ते विंगड जाल्यांत, या तांची खुशी करूंक ते विंगड जाल्यांत, तांचे काम करूंक ते विंगड जाल्यांत जाल्यार तुमकां कांय बेजार जायना जाल्यार जेजू सवें नातली तुमची कोणी आसा जाल्यार तांचे विशयान चिंतून कित्याक तुमी बेजार पावतात? देखून म्हाका हें सत कळ्ळी जाल्या घडयेत हांव ह्या संवसाराचो संबंद कांयच न्ही भाव भयणीनो, कितेंच न्ही, उरसो न्ही, बाळसो न्ही. हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां जुवाच्या पयल्या पत्रांत वचो 2 आनी 15 तावन 17 1 John chapter 2 verse 17. ओ संवसार, या संसारात ह्या संवसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नका. संवसाराकी बोला नाकात, वस्तूंकी बोला नाकात, संवसारी संबंधाकी बोला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग करता, कोण ह्या संवसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. ताचे ते बापाचो मोग ना. देखीन तुमकां संवसाराचो मोग गी, संवसाराच्या वस्तूंचो मोग गी, संवसाराच्या मनशांचो मोग गी, तुमकां तांचे ते बापाचो मोग ना. जर तर तूं बापाचो मोग करताय, आवय बापाय बापाचो मोग करतात, भाव भयणी बापाचो मोग करतात, वेगळा सर आसा गी? तुवें बापाचो मोग करताय, जेजूचो मोग करताय, गोवी मोग करता, भुरगीं मोग करतात, आवय बापाय मोग करतात, सैरी दैरी मोग करतात, तें वेगळा सर आसा. जेजू तें कितें आसा? एकवट आसा. देखून हांवें मिसाच्या सर्वेर सांगलें, कुटाम जावन हांगा आयल्यात तुमी, एकवट जोडून आयल्यात. हांगा मात तुमचो एकवट न्ही, घराय तसो एकवट आसा. हांगा मात तुमचो मोग न्ही, घराय तुमचो मोग आसा. हांगा मात तुमचे मागणे न्ही, घराय तुमचे मागणे आसा. हांगा मात तुमची दायमाय काकळूत न्ही, घराय तुमची दायमाय काकळूत आसा. कित्याक? जेजूच्या एकवटान तुमी आसात. देखून आज हें गरजेचें. क्रिस्तांव म्हणल्यार तक्षण आमकां एकवट मेळोना, धर्मांत आसून आमकां एकवट मेळोना, एका वाड्यांत आसून आमकां एकवट मेळोना, एका फिरगचेंत आसून आमकां एकवट मेळोना. आमी एकाच कुटुंबाचे आमी दायजी म्हणून आमकां एकवट मेळना. भाव भयणी, तो एकवट खाली सिमिस्त्रेन मात्र कोणी मेल्यान जाल्यार दायजी सांगाता मेळटा, सैरा सांगाता मेळटात, आनी कोण वाड्याचे आनी फिरगेचे सांगाता मेळटा. सिमिस्त्रेन मात तो एकवट. आज हें सत जाणा जाया. संवसारी लोक कशें आसूं न्ही, तांकां सोड सोडा. देखून हांवें मिसाच्या सर्वेर सांगलें, तुजें सगळें कुटाम जेजूच्या एकवटान ना, पूण तूं आसाय, ती नात, तांचे विशयान तुका कंत नाका. हें गरजेचें. तुवें सदां काळ जेजूच्या एकवटांत आसचें गरजेचें. कालच ही वाचपां वाचून हांव नियाळ करतना देवान म्हाका रूप दाखोवन दिलें. आमच्याच कुटुंबांत, आमच्या सैऱ्या दैऱ्या मदें ल्हान आसतना कशें आशिल्ले ते कुटाम जावन, भाव भयणी जावन, आवयच्या पासल्यांत ह्या बापायच्या कितें म्हणटात जतनेकाल. आज ते व्हड जाल्यात, काजार जालां, तांचे कुटाम जालां, एकामेका पळयनात, एकामेका उलयनात, एकामेका तांचे मदें उजव वचना. आमी एक कुटुंबां न्ही, जायतीं कुटुंबां म्हज्या दोळ्या मुखार हाडलीं जेजून. जायतीं कुटुंबां म्हज्या दोळ्या मुखार हाडलीं. त्या दाळा म्हज्या मतीक आयलें, हो संबंद कित्याक उरानातलो, तुमकां एकवट जोडूंक दिवंक शकनातलो, हो संबंद कित्याक?
तुम्ही हांगा बसून आसा तुमचे बाबा बहिणी तुमच्या गरजान पावतात की ते तांचे कर्ण आसात पण कशे विंगड जाल्यात पळय तुमी परतून जायते आवय बापूय आश्रयांत आसात तांची भुरगीं परगांवांत आसात आनी मेल्ल्या उपरांत येवंक तांचे खातीर ह्या सरुल्ल्या आवयचें ह्या बापायचें निर्जीव कोडू थंय आयसान दवरूंक आनी आमी त्या संबंधाक चिटकाल्या जेसून बेश्टें म्हणून ना जुवांच्या वांजेलांत वसर 14 वळी 1 तुमी कंत काडचे न्ही तुमी कळवळचे न्ही ऐका कोणाचे विश्वास दवरचे कोणाचे पतींनी दवरचे कोणाचे तुमची दिश्ट तुमी दवरीचे ऐका तुम्ही कळवळची नाही कळवळचे नाही देवाचेर विश्वास आज दवरा जर तर तुमचो विश्वास तुमच्या आवयचेर बापायचेर भावाचेर भयणीचेर भुरग्यांचेर पुताचेर दुवेचेर सुनेचेर आज तुमकां मागीर आयको मेळटलें बापय पुता विरोध आवय दुवे विरोध सासूमाय सुने विरोध आनी मांव जाम्या विरोध उपराडटलो म्हणलो संदेश पूण जर तर तुमी समेच्या एकवटांत आसात तूं आवय बापय भाव भयणी भुरगीं सगळीं तुमची सांगात आसात हो एकवट सदांच उरतलो तसले कुटुंबां जायतीं आसात म्हणजे मुखार दोळ्या मुखार आसात हांगा कुटाम जावन तुमी आयल्यात आमी 4 जाण भाव हांगाच आसा समेच्या पांयां तळा जर तर आमच्या 4 जाणां पैकी एकलो संवसारी जाल्लो जाल्यार तो हांगा आसतो ना तो भायर आसतो आनी आमच्या एकवटांत आसतो ना सरस्पाच्या एकवटांत आसच्या खातीर सरस्परानच अब्रामाक ताच्या बापाय त्या रातावन विंगड करीचे पडले वय मू जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 कितें म्हणटा ऐका उत्पत्ती ग्रंथ 12 आनी वळी 1 कितें म्हणटा सरस्परान अब्रामाक म्हळें तुझ्या देशांतलो पोळ्या देशांत हांव ताका विंगड केलो तुझ्या दायच्या गोत्रांतलो दायजांत हांव ताका विंगड केलो गोत्र्यांत हांव ताका विंगड केलो आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो बापाच्या घरांतलो ताका विंगड केलो भायर सर भायर घालो भायर हाडलो आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच कित्याक भायर हाडलो जोशुआच्या बुकांत अवसर 26 वळ 2 ऐका 2 आनी 3 कित्याक अब्राहमाक 13 तावन भायर काडलो 13 म्हळ्यार तुजे 12 13 14 न्ही 13 म्हळ्यार ताच्या बापायचें नांव ऐका जोशुआच्या बुकांत अवसर 26 वळ 2 आनी 3 कितें म्हणटा तेदना जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें सगळ्या लोकांक कशें म्हळें कितें म्हळें सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता पुरातन काळार तुमचे पूर्वज न्हंयचे पोलतडी वस्ती करून आसले तुमचे पूर्वज न्हंयच्या पोलतडी वस्ती करून आसले आणि ते परक्या देवाची सेवा करतले परक्या देवाची सेवा ते करनासले ह्या पूर्वजांपैकी आता ऐका ह्या पूर्वजांपैकी आब्रामाचो आणि नाहोराचो आणि नाहोर आब्राम आणि नाहोर बाबाओ आब्रामाचो आनी नाहोराचो बापूय 13 एकलो कित्याक विंगड केलें अब्रामाक आनी साराक तांच्या बापाय तावन अब्रामाच्या बापय 13 तावन कित्याक विंगड केलो तरी तुमचे पूर्वज या तुमचे संबंधी खऱ्या निसा त्या वळखना जाल्यार तुमी तांचे तावन विंगड जावचे सुग्गी देवा मुखार ह्या तांकां पयस दवरचें सुग्गी आमी संवसारी संबंधांत बुडल्या काल म्हणटा रोंबल्या देखून आमी तांकां दन रावल्या मात ह्या जोशुआनी कितें केलें त्या 6 15वी वळ कितें म्हणटा जोशुआ कितें म्हणटा ऐका जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15 पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक म्हूण कोणाची सेवा करूं म्हणून तुम्ही खुशी व्हरतात आज निर्धार करा ते तांकां सोडा वट जाल्यात तांणी कितें खायचें कितें पियेचें तुमी सांगता ते ताका कितें नेसाचें कशें नेसाचें तुमी तांकां सांगता ते सांगा तांचे इतलें सोडलां वय मू तांकां ह्या संवसारी संबंधान तांच्या दिसपट्ट्या तांच्या जिवितांत तांकां तांचे इतलें सोडलां वय मू मागीर हातूं कित्याक तुमी हें चिंता करतात तांकां तांचे इतल्याक सोडा देखून हांगा जोशुआ म्हणटा तुमीच निर्णय करा तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पोलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुम्ही आता वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवांची पूर्वजांनी वस्ती केल्ल्या पुजा केल्ल्या बरी त्या मग कितें म्हणटात त्या देवांची ह्या मुर्त्यांची
या आता अमोरितामध्ये तुम्ही वस्ती करणार आसात तांच्या देवांची कोणाची तुम्ही सेवा करतात म्हणून तुम्हीच निर्णय करा. पूण जोशुआ कितें म्हणटा, मुझे आणि म्हज्या घराण्या विशांत एकलो न्ही मुझे आनी म्हज्या घराण्या घराण्या विशांत सांगचे तर आम्ही सर्वेस्पराची सेवा हें करतल्या. गरजेचें. तूं आनी तुजें घराणें विंगड जावंकूच आसा भाव म्हयने कित्याक वस्ते रे तेवळा आमकां तुमकां स्पश्ट सांगून दाखोवन दिता हांव. देव सर आनी तूं तेगस देव आसा देव सर आसा तूं आसाय वय मग. तूं देवाक सरी जाल्लो गे देवाच्या पक्ष आसूं की देव सरचो पक्ष की तुवें निर्णय घे जय. आनी तूं सैतानाच्या मेळांत आसा जाल्यार देव तुज्या खबरेक येना. आनी ह्या तूं देवाच्या मेळांत आसा जाल्यार सैतान तुका लागीं येना. हें पृथ्वेच्या सुरूच सुरू जाला. जितलो काळ आदाम आनी येव देवाक सरस्पराक खाल जाली ती उजवाडांत आसली, शांतींत आसली, समाधानांत आसली, बापा पुताच्या पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसली वय मू. ज्या घडये तांचो स्वतंत्रतांनी दुरुपयोग करून देव सराक खाल जाली त्या घडये ती कोणाच्या ताब्यांत आसली. देखून तांकां जल्म मारले ते दोग पूत. जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स तुम्ही ऐका 2:5 पर्यंत तांकां दोग पूत जल्मातात. कोण ते ऐका. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत जाली. पयलींची वळख वास. मनशान एवे आपले बायलेकडे एकवट केलो आणि ती गर्भेस्त झाली आणि कायनाक प्रसूत झाली. कायनाक प्रसूत जाली. तिने मुळे सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चेरको भुरगो मेळ्ळो. त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक कायनी आसा आबेली आसा. आनी उपरांत आमी वाचता कायनानी एक कितें बली भेटयली आबेलांनी बली भेटयली वय मू. आबेलाची कानीक देवाक पूण कायनाची त्या वरवीं पळया कोण देवाक मानवालो ते देवाच्या एकवटांत आसा, कोण देवाक मानवंक ना तो देवाच्या एकवटांत भायर येता. आनी सुरवेर सृश्टीच्या आरंभारात दोगां भावां मदेंच वेगळा सर जाता. वसा मुखार ऐका. थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फोळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो. तेच परी आबेलानी एक प्रथम जनीत बकरो आणि ताची सरप अर्पिली. दोगांयनी भावांनी देवाक कानीक भेटयली. आबेलान कितें शेळी भेटयली आनी शेतांतल्यो वस्तू फळ वस्तू भेटयल्यो. आबेल आणि ताची भेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली. पूण कायन आणि ताची भेटवणी ताका मानवाली ना. देखून तुजें जिवीत देवाक मानवालां तर तूं देवाच्या एकवटांत सदां काळ आसता. तुजें जिवीत देवाक मानवंक ना जाल्यार कांय ना बरी तूं ताच्या एकवटांतल्यान भायर येताय. आनी देवाच्या एकवटांतल्यान भायर आयलो पळोवन देवाक ताजी आबेलाची कानीक मानवाली मेसवाली देखून हाका कितें जाता देखून कायनाक कठीण राग येता. पळया आपल्या खुद्द भावाच्या ताका राग येता. मागीर ताका कितें करता भायर व्हरता 8व्या वळींत. कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळे आम्ही भायर शेतांत या. शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आणि ताका जिवेशी मारलो. कित्याक ताणें जिवेशी मारलो. जुवांच्या पत्रांत अवस्व 3:12 सांगता कायनान आबेलाक कित्याक जिवेशी मारलो. सर किती देव नाही का. आम्ही कायना बरी जायनय. देखून कायना बरी जायनय तो सैतानाचे पक्षेक मेळिल्लो. सैतानाच्या पक्षेक तो मेळिल्लो. देखून दोनच पक्ष धर्म सोडा, जात सोडा, दैजी गोत्री हें पुरे सोडा. देखून जैला काक येना. दोनूच पक्ष आसात. हांव म्हज्या देवाच्या पक्षांत आसा गे ह्या तूं तुज्या सैतानाच्या पक्षांत आसा गे म्हणलें सवाल. काल एकलो भाव हांगा रेतरेक आयिल्लो. कालचे शिकोवण आयकून मागीर ताणें संजेर म्हाका लांब मेसेज घाल्या. फादर काल हांव रेतरेक येवंक नातलो जाल्यार कितें पुर्वजांत हांव देंवोन आयिल्लें, कितें हांवें पयलें आयकल्लें तेंचो सत म्हणून घेवन हांव घरांत बसतो आसलो. काल हांगा रेतरेक येवन देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं आज म्हाका सत उगडापें जालें. ना जाल्यार हांवूय तांचे बरी संवसार असो जावन गुलामपणांत आसतो आसलो म्हणून ह्या भावान म्हाका लांब मेसेज घाल्या कालच्या दिसा. साबार जाणांक जावं पळय म्हजी शिकोवन नव्या आयिल्ल्यांक इल्ली कितें म्हणटात हें कित्या कशें म्हण. सत भाव भयणी सत. हें सत हाच्या शुभ वर्तमानांत आयकूया आमी. जेजू आयला तुजे मध्ये आमचे मध्ये वेगळा साडोंक म्हणून साबार जाणांक ह्या उतरांची सूख समजोनी आसा. सूख समजोनी लुकास एवांजेल आनी अवस्वर 12 वळ
ऐका 49 to 53 कितें बरयलां वयर. जेसू वेगळासराचे कारण. वेगळं आसारचें कारण म्हणल्यार कोणातान वेगळं आसर. जेजू वरवीं कोणातान वेगळं आसर. जेजू म्हळ्यार उजवाड, तो वेगळा आसर हाडटा कोणा मदें, उजवाडा मदें आनी काळोखा मदें. जेजू म्हळ्यार खरो मोग, तो वेगळा आसर हाडटा कोणा मदें, मोग आनी रागा मदें. जेजू म्हळ्यार सत, तो वेगळा आसर हाडटा कोणा मदें, सत आनी फोटी मदें. जेजू म्हळ्यार जीव, जिवीत, आनी तो वेगळा आसर हाडटा कोणा मदें, जिवीत आनी मरणा मदें. आज हें समजना लोकांक. आमच्या कुटुंबांत देसवाट, आमच्या कुटुंबांत एकवट ना, आमी संवसारी रितीन आपयल्या रिती येनात, रोसाक येनात, आनी काजाराक येनात, पाळण्या दवरूंक येनात, वॉल लावंक येनात. तातूंत येतात, घडटात, मारामारी झगडे लढाई करतात. थंयच तुमी जेचे एकवटांत आसल्यार तिनच कार्य तुमी जेचे एकवटांत रावन करा. थंय लढाई आसा गी, झगडे आसा गी, मारामारी आसा गी, गाळी आसात गी, सांगा बेबदे जावन थंयसर बे करूंक आसा गी, सांगा. देखून हांगा जेजू वेगळें आसारचें कारण म्हळ्यार सारकें समजून घेया. जेजूक आमी वळखल्यार आमकां तें पयस करूंकूच आसा. जेजून सांगला म्हणून माथेवाच्या वांजेलांत वचवर 6 आनी वळ 26 तुमकां दुडवाचे आनी देवाचे दोगांयची सेवा करूंक जायना म्हणून जेजून सांगला. एक मॅथ्यू 6:24 कोणाकच दोग धन्यांची सेवा करूंक जायना. कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लाभ एकच तो पयल्याक लाभ जातलो आनी दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साकरी करूंक जायना. दुडू संवसाराक संबंध जाल्लो आनी तो दुडू कितें करता म्हणल्या विशयान दैत्य शिकोवण्यो तुमी आयकल्यात. दुडवाचो मोगूच सर वायटाचें मूळ. आनी ती वाचून काडना जाल्यार आमच्या मोतीन तरी गाना. तिमोथीचें पयलें पत्र वचवर 6 आनी वळ 9. 1 Timothy chapter 6:9. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्यांक संपडतात. कित्याक दुडवाचो मोग सर्व वायटाचे मूळ. ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतान पयसन गेले. तुमची भुरगीं दुडवाची आशा दवरून तुमच्यातान विंगड जाल्यात. तुमचे भाव दुडवाचो मोकर नंतर तुमच्यातान विंगड जाल्यात. तुजो घोवया तुजी भायल दुडवाचो मोकर नंतर तुज्यातान विंगड जाला. सारकें चिंतून पळया, वैगिनेंगी पळया. देवाचो मोग आसलो जाल्यार भुरगीं आवय बापाय सांगत आसती. देवाचो मोग आसलो जाल्यार घोव बायले सांगत आसतो. देवाचो मोग आसलो जाल्यार खरेंच आब व्हडली माय बाब भाऊ भयणी मात्रणी नात्रां पंतुरांय सांगत आसती. दुडवाचो मोगूच सर वायटाचे मूळ. ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटे. खंय गरज जाय तांकां, खंय मागण्या जाय. काम केल्ल्या उपरांत म्हाका फोन करतात, पद म्हजें काम केलां, म्हाका नवें काम मेळूं म्हाका. भुरग्याचें देण्यान आतलें मात्र म्हजे खातीर मागा. आतां दुडू हांवें जमयला, आतां बरें घर बांदूंक म्हाका म्हजे खातीर मागा. आज हांव परत देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां इल्लें तीख लागता. पण दुडवाचो मोगूच वायटाचे मूळ. ही आशा दुडवाची आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतान पयस गेल्यात आनी आपली काळजां सबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यान. जेन्ना तूं जेजूतान पयस गेलाय तुजें काळीज, तुजें जिवीत कश्टांचें जातलें, दुखाचें जातलें, खंतीचें जातलें, बेजाराचें जातलें, एकसुरपण तुका दोसतलें, निराशपण तुका दोसतलें, मातनी पिडा शिडा तुका दोसतली. आज जेचे एकवटांत आसलें पिडा येवन दी आनी कितें येवन दी. खंयचेच जे एकवटांत आसात येवन दी पिडा शिडा या कोणी दुस्मान उपजोवन दी ती बी येनात. कित्याक तांकां कळीत आसा हो संवसार क्षणीक तात्कालीक. ह्या संवसारांत तुजें म्हजें आमचें म्हणल्यार कांयच ना, व्हरूंक ना, हाडूंक ना, दवरूंक ना. पूण हो संबंद उरतलो, हो एकवट उरतलो. देखून सांगा जेजू कितें म्हणटा. आतां एका वयर कितें बरयलां थंय.
जेजू वेगळा सराचे कारण आता जेजू वेगळा सरचे कारण म्हणून खाली टायटल वाचून वैत कितें पडलां तें वाचून तुमी हें खबर नाकात. कंडिशनाच्या पयलें हें उतार तुमी वाचलां आनी तुमी भियेल्यात वैगी तरी आनी एका जाग्यार जेजू म्हणटा जुवां संवंजेला वाचून 16 वळ 33 संवसारान तुमकां समाधान आसचें ना म्हजे थंय तुमकां समाधान आसतलें म्हणून वाचती वळ जॉन 16:33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचें म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां ह्यो सांगल्या संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारान तुमकां खंत बेजाराय आसतली संवसारान तुमकां खंत आसतली बेजारी आसतलीच पूण धैर्य घेया पूण जेजू म्हणटा ताच्या एकवटांत असलेल्यांक ताका वळखल्यांक ताका सत बांदतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताजे शिस्त जाल्ल्यांक ताजो पाटलाव करतल्यांक जेजू म्हणटा पूण धैर्य धैर्य घेया घेया. हांवें संवसाराचेर जैत हांवें व्हेला. मनीस तो संवसाराक आयलां ह्या संवसारांत हांव रावलां 33 वर्सां हांवें ह्या संवसाराचेर जैत व्हेलां. पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा जेजू वेगळा सराचे कारण हांव संवसाराक उजो लावंक आयला आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय आतांत पेटलेलो जाय उजो लावंक आयला कसलो उजो हा सगळे वायट नाश करचो उजो तो जेजू जावंसो उजो सर अशुद्धपण मेळ्ळें कोटेपण आनी सर रितीचें वायट मेळ्ळें अशुद्धपण उलपण नाश करचो उजो तो वैज्ञानीक सारकें समजून घे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें असलें मेळ्ळें अशुद्धपण सगळें कसता कोणें उलपण काडलां संवसाराक उजो जावन हांव आयलां आनी वेगळी पेटलेलो आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय ओ उजो भाव भयणीनो कित्याक संवसार भरला कोठेपणांत अशुद्धपणांत सर वायटांत अनितींत सर रितीचें कोठेपण ते नाश करूंक एकच वाट उजो आनी कसलो उजो जेरेमाया चॅप्टर 23:29 सांगता वो उजो कसलो उजो ऐका हें सगळें नाश करचो उजो कितें जावन आसा कोण जावन आसा जेरेमाया 23:29 जेरेमाया 23:29 म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय काय ताजें उतार जावन आसा उजो म्हजें उतार उज्या सारकें न्हय गाय उलयता तो सर्वेस्पर ते खडपा फोडतेले हातोडे सारके न्हय कडपां फुटोवची ती हातोडी न्हय गी म्हणजे ताच्या उतराणच तो बेंडता सवरता नितळ करता असलें कस्तळ सगळें नासकान उडयता आनी वो उजो पेटलेलो ताका जाय देवाचें उतर परगट जाल्ल्यान ताका जाय देवाचें उतर परगट जावन सगळ्यांनी ताका वळखल्ल्यान जाय कशें तुमी वळखल्यात आनी तुमचें सगळें मेळ्ळें अशुद्धपण पाताक साणून आज सोम्याच्या एकवटांत आसात तुमी आनी तुमचें कुटुंब ह्या तुमी थोडीं एकलीं तशें हर एकल्यांनी देखून हांगा जेजू म्हणटा हो उजो पेटलो म्हाका जाय आतांच पेटलेलो म्हाका जाय हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसी दुसरी खंयचीच आशा म्हाका ना तो आयिल्लो कित्याक जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयलो जुवांचें पयलें पत्र 3:8 1 John chapter 3:8 जेजू संवसाराक आयिल्लो उद्देश कितें ऐका जो कोण पाताक करता तो देवसार आसो कित्याक देवसार सुरवेतावन पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो वो उजो पेटलेलो म्हाका जाय म्हणजे देवसाराची कामां नाश जाल्लीं पळोवंक म्हाका जाय आनी सगळ्यांनी म्हाका वळखून म्हणजे एकवटांत आयिल्लें पळोवंक म्हाका जाय देखून तूं मुखार कितें म्हणटा एक स्नान हांवें घेवंक आसा कितें तें स्नान हांवें घेवचें आसा आनी ते घेता पर्यान म्हाका जिवान जीवना स्नान म्हळ्यार अशें हें स्नान नितळ जाल्ले निर्मळ जाल्ले पवित्र जाल्ले भाग्यवान जाल्ले ते स्नान ताच्या रक्तान धुवन पवित्र केल्ले आमी वाचता न्ही उगडामणच्या बुकांत वचवर 7 आनी 14 कोण ते धवे नेसलेले म्हणटाना थंयसर मालगड्या मदलो एकलो कितें म्हणटा ऐका उगडामणचो बूक वचवर 7 आनी 14 हांवें जाप दिली हांव नेनाधन्या तूं जाल्यार जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरून आयलेले म्हळ्यार हेस्से तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात नितळ केल्यात आनी धवे केल्यात हें स्नान जेजून तुका आनी म्हाका आमकां हें स्नान दिवन आज आमकां नितळ केल्यात
आपल्या रक्तांत आनी तुकाने म्हाका आमकां दोल्यात नितळ केल्यात हें स्नान तुवें हांवें जोडिचें आनी ताणें आमकां नितळ केल्यात जाल्यार ताज्या रक्तान आनी ताज्या उतरान ताज्या आत्म्यान मुखार वास संसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतात आतां हें वाचून तुमी खंडीस हांव न्हू तुमकां भिरांत देखून हांवें सांगलें तुमकां संसाराक समाधान हाडून आयला म्हूण तुमी चिंतात गे समाधान न्हय हांव तुमकां सांगता तुमचे मते वेगळासार घालूंक हांव आयला देखून हांवें सांगलें देवानी देवसार वेगळा आसार जेजूक स्विकार केल्यार जेजूच्या एकवटान तूं आसाय आनी कोणच्या एकवटांत आसा तांचे समेत तुजो वेगळा आसार जायना तांचे समेत तुजो एकवट जाता पूण मनीस संवसाराक इतलो चिटका लागी आशा लागी जेजूक सांडून जेजू वाटो सांडून ताजे उतार ते रस्कार करन आज संवसाराचो गुलाम जाला ते वेगळा आसार जातात देखून हांवें सांगलें आज जेजूच्या एकवटान नातली तुमच्यातून वेगळा आसार जाल्यान ती दुडवा वरवीं वेगळा आसार जाल्यान ताच्या शिकपा वरवीं वेगळा आसार जाल्यान ताच्या कामा वरवीं वेगळा आसार जाल्यान ताच्या बायले वरवीं ती वेगळा आसार जाल्यान आज थोडी तुमचीच भुरगीं तांकां मेळिल्ल्या जिनेस सांगात्या वरवीं तुमची भुरगीं तुमच्यातून वेगळा आसार जाल्या कोणें तुमकां वेगळा आसार केला तुजो पूत तुज्यातून वेगळा आसार जाला तर कारण कोण ताका मेळिल्ली बायल हे तुजी धूव तुज्यातून वेगळा आसार जाल्यार कारण कोण ताका मेळिल्लो घोव कित्याक तुमच्या एकवटांत रावूंक या तुमच्या संघाचा सम्याच्या एकवटांत रावूंक तांकां नाका विंगड तांकां संवसारांत दुडवाची आशा दवरून आपणाचें कारभार चलोवन व्हरूंक आपणाक जाय जाल्ल्या कडेन बसून रावूंक देखून आज आमचे पळय मलगडे आमी एका घरांत आसले हांव जेजून सांगलो उद्देश वो संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना वडोल वाचली वळ मुझे तें तुमकां समाधान वास परत्यान वास जोंच वांजेला वस 16:33 जॉन 16:33 मुझे थंय तुमकां समाधान मुझे थंय तुमकां समाधान एकूटाम जावन तुमी समेच्या एकवटांत आसात जेजू वरवीं तुमकां समाधान हांव तुमकां सांगता 31 वर्सांत हांव समेच्या सेवेंत आसा आनी कोण समेयाक वळखताली म्हजे सवय आसा सेवेंत तांचे सवय ही एक पटी हांव झगडलो नात या ती म्हजे कडेन झगडली नात ह्या एकपटी खंयचो मनोभाव खंयचो मनोभेद उब जाल्लो ना तो असो हें तशें म्हणून उब जाना तो देखून तांकां ही सेवा अशी चलता बऱ्यांतले बरें शिकोवन बऱ्यांतले बरें गायन बऱ्यांतले बरें संगीत बऱ्यांतले बरें हांगा सेवा बऱ्यांतले बरें आमची सेवा आनी जर तर जेजू एकवटांत कोणी नान जाल्यार तो जाता एक खांटो कुटमांती जाता ब्लॅक शीप म्हणटा आमी कुटमांत मात्र न्ही साबेन ती जाता तो आनी ती एक ब्लॅक शीप म्हळ्यार कांटो आपुट्ट दुदान ती एक तेंबो दही घाल्ल्या बरी सगळें पाड करता देखून पळय देवदूता मदें देवसार येवन बसलो खंय देवान तक्षण ताका नोट केलो खंय तावन आयलो रे म्हणून जॉबाच्या बुकांत वचवर एक वट सोतावन देवदूत देवा समोर आयले आनी कसो देव ताका सोदून काडटा पळय खंय तावन आयून लिपोवन बसलाय म्हणटा पळय आयका एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेदना सैतानी तांचे मदें आसलो बोलपो जावन आयला शेलया मध्ये पूण देवान सोडलें की ताका बसूंक कितें म्हणालो सर्वेस्परान ताका नोट केलो आनी म्हळें खंय तावन आयलोय रे तूं खंय तावन आयलोय सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिली हांव संवसारांत बोवाडो मारून आयला कशें पळय तो एजंट आसात तुमकां दुबय आपोवन व्हरता म्हणून आनी खंय हांगा कुवेट आपोवन व्हरता म्हणून ऑस्ट्रेलिया आनी खंय कॅनडा आपोवन व्हरतात म्हणून थोडे एजंट येना ते हांगा तशें ह्या देवदूता मदें आनी थोड्यांक संवसाराक आपोवन व्हरूंक वायला देखून जेजू म्हणालो संवसारान तुमकां समाधान आसचें ना कित्याक ह्या संवसाराचो अधिपती कोण हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यान गुंडायन कळ्ळें संवसार कोणाच्या हातांत आसा लोकांस म्हणजे वसो 4:5 म्हज्या स्वाधीन आसा म्हाका खुशी आसा तो ताका हांवें दिव्येत म्हणटा देवसार एक लूक चॅप्टर 4:5-6 उपरांत देवसारान ताका वयर उबान वेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्य दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता ह्या संवसाराचो अधिकार वैभव राजवट की पदवी सकट हांव तुका दिता कित्याक हो अधिकार मुझे स्वाधीन सोडला देखून ह्या संवसारांत शांती आसची ना म्हणल्यार अर्थ वो संवसाराचो अधिपती कोण देवसार पूण जेजून म्हळां म्हजे थंय तुमकां शांती
आसतली म्हणून. आज समजाना तुमकां जेन्ना तुजो बापूय संवसाराचो जाता तूं पूत जावन जेजूचो जाताय खंडी जावन तो बापूय तुका विरोधी जाता. तुजी आवय जेजूच्या एकवटांत आसा तूं एकवटांत ना ती तुका तूं हांगा दिजेक तुमकां जिवो दाखलो. देखून जेजू म्हणटा कित्याक संवसारान समाधान आसचें ना. ह्या फुडां एकाच कुटुंबांत कितले कुटुंबां हांगा आसात पळय तुमी आतां चिंतून पळय. तुमच्याच कुटुंबांत हें जावन आसा एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मध्ये 5 जाण आसात या तेगां आसात चौगां आसात या दोगांत आसात अशे वांटे जातले जावनूच आसा जाल्यार तुमकां कळीत आसा कितें तेग दोगांचेर तेग तशी संवसाराचें जाल्यात दोगां हांगा सोम्याचीं जाल्यात तेगां दोगां विरोध जातली आणि दोग तेगांचेर आड रावतले आणि दोग तेगांचेर आड रावतले. आतां तेगां सोम्याचें अशें येता जाल्यार दोग तुमचे विरोध आड रावतले या ते दोग हांगा येता जाल्यार तेग तुमचे विरोध आड रावतले. बापय पुताचेर बापय पुताचेर आणि पूत बापयचेर पूत बापायचेर आवय धुवेचेर आणि धूव आवयचेर माय सुनेचेर आणि सून मायचेर आड रावतली. कितले आसात केजी 1-2 न्ही. तुम्ही चुडास करा. आता तुमकां हांगा अवकाश दिल्यार कोण दिसता म्हज्या कुटुंबांत जाता फादर म्हजो घोव म्हाका विरोध फादर उठोवन कितली येतात हांगा आतां अवकाश दिल्यार. म्हजी सासू माय पुरपुरता फादर हांगा गेल्यार हांगा थंय मात गी जेजू हांगा ना गी म्हाका गाळी येता फादर. तूं चान्स दिल्यार हांगा येवन साक्ष दिवंक कितलीं जाण आसात तुमी. पण देखून तुजो आनी म्हजो हुस्को कितें जायचे हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकोवया. तुवें 7 जाणां जायचे तुजी दिश्ट खंय कंसयल्ली आसायचे. ऐका एब्राहिमा बरयल्ल्या पत्रांत 12 आनी ओळ 1-4 वयर कितें बरयलां. Hebrews chapter 12 verse 1-4. देव आमचो बाप ह्या संवसाराक चिटकोन रावा नाका. संवसार शाश्वत न्ही. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 4 ओळ 3 6 पर्यंत ऐका. Ephesians chapter 4 verse 3-6. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या या दैविक एकवटांत शाश्वत एकवटांत सोम्याच्या एकवटांत तुका आनी म्हाका एकवटावचे कोणे पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यात. तर एकामेका थंय समाधानान जिवन एकवटांत आसा जाल्यार सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार समाधान. देखून आमी म्हळें येसू इरवा मनेयल्ली आनंद आनंद. Acts chapter 16:31 दिले 16 आनी ओळ 31. Acts 16:31 ताका ते उतार दिले सुमार जालीं वर्सां 12 वर्सां जालीं म्हणून पळय ऐका. ताणे म्हळे सम्या जेजूचेर भावार्थ दवर न्ही धर्माचेर न्ही जातीचेर ही सभा ती सभा म्हणून आनी थोडे आहात पळय बरें करून सर्च करतात. कॅथॉलिक जायचे की प्रोटेस्टंट जायचे की न्यू लायफाचो जायचे की पेंतेकोस्ताचो जायचे की यहोवा विटनेसचो जायचे की सभाजांच्या मते तें आसा. हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा. सम्या जेजूचेर न्ही खंयच्या साहेबाचेर खंयच्या सेवकाचेर न्ही खंयच्या साहेबाचेर सेवकाचेर सोम्या जेजूचेर विश्वास दवर आनी तवळ तूं बचाव जातलो तुजे घराणे बचाव जातले. जेशूच्या घराण्या बरी. आज देखून भाव भयणीनो म्हाका जाय जाल्यार बरें अशें मागता तशें तें सोडा. कशें मागाचें तें तांकां सोडा. पूण भावार्थ कोणाचेर विश्वास कोणाचेर. विश्वास तुजो दवर सोमियाचे तुज्या सोमी तुका राखतलो येतो जनांचा. विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो येतो जनांचा. आत्म्या म्हज्या तूं अदे जायनाका कांय भियेनाका. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भी. म्हाका ही सतां उगड्या पी जाल्ल्या घडयेतून 31 वर्सांत हांव ना म्हजो बावट बरोवपातीन विश्वास खंयच्या धर्माचेर सेवाकाचेर संस्थाचेर वडिलाचेर खंयच्याय मनशांनी केल्ल्या रिती रिवाजांचेर म्हजो विश्वास हांव दवरिना. केवल म्हजो विश्वास म्हज्या जेजूचेर. देखून तें कहता तुमी आयकलां न्ही तें म्हणटा न्ही तुमकां समजता नाजाल्यार समजना.
कितें तेका तर ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಬೆಳಗಿಸು ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ तलुपिसू एक एक वेळ शब्द मतीन कणसया आनी तुमकां संपूर्ण सर्वस्व रितीन जेजूक भेटया आतां जिंजाया आनी त्या दाळा कितें करूंक आसा आतां सांग पावल सांगता ब्रेव बरोवन आयका तर आमचे विशान कितें म्हणचे आमचेच विशयान आतां दुसऱ्या विशयान आमकां नाका कोणी खाटान पडोवन दी हांगा आतां बसयल्लीं देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमची खुशी करूंक घेतात करा म्हळ्यार दोरी कान येवं न्ही इतलें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कोणाक तुमची तुमची खुशी करूंक वता खंय वचूंक आसा कितें करूं करा म्हाका खंय पडोवन वचना पूण हांगा देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता आमचेच विशयांत कितें म्हणचे एक कुपान वेडो घाल्ले बरी वास भावार्थाच्या इतल्या साक्ष्यांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता भावार्थाच्या इतल्या साक्ष्यांनी आमकां कितें केलां आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता इतलो वेडो घाला इतल्या भावार्थाच्या साक्ष्यांनी वेडो घाला आसता आमचे वयले पातकाचे वजन आमी काण उडोवया आतां इतलें आमकां सत कळी जाल्या उपरांत भावार्थाच्या साक्ष्यांनी आमच्या भोंवतणी वेडो गेल्या उपरांत आनीक पातकाचें वजें काण दवरल्यार जेजून वडो कितें म्हणलें उजो लावंक आयला उजो पेटुल्लो पळोवंक कशी व्हरतात ह्या भावार्थाच्या साक्ष्या मुखांतर कितें जायचें आनीक पातकां आमी आमच्या माथ्यार दवरून घेतलां जाल्यार सांपावल कितें म्हणटा आमचे भावार्थाच्या इतल्या साक्ष्यांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आमचे वयले पातकाचे वजन आमी काण उडोवया तें वजन काण उडया इतली सतां इतले मिस्तर आनी मिस्तर येत गे हांगा म्हाका देव मिस्तर गे तुमकां बाप मिस्तर गे जेजू मिस्तर गे पवित्रात्मा मिस्तर गे सर्ग मिस्तर गे आंज मिस्तर गे सर्गीचे राज मिस्तर गे तुमकां वय जाल्यार सांगा हांगा हर एका रितीन सर्गीच्या राजाचे गुट सता मिस्तर देवाच्या उतरा मुखांतर गुंडायन तुमकां समजूनच्या रितीन ते कळीत केल्यात हे कळीत जाल्ल्या उपरांत देवाच्या उतर तुका म्हाका आमकां उलो दिता हे पातकाचें वजें आनी दोन बसला तर काडया आमकां रेवोट घाल्ल्या पातका थावन सुटोवन आमी धावूंक धरलेली वाट थिरासणेन धावया पळया न्ही गे बाम ते चिंतून पळया जेजू वळखोवच्या पयलीं आमचो पातकांचो बरो केदो आशिल्लो कितलो किलो आशिल्लो धाकल्याक 50 किलो आशिल्लो म्हणजे वय मू जेजू वळखल्या पण आतां कितलो आसा किलो सोडया एक 10 ग्राम आसा की 5 ग्राम आसा की म्हणलें समजना हळू जालां सगळें नितळ जालां नवें जालां पवित्र जालां आमचे दोळे खंय खंयसया
आमचे दोळे सदांच सदांच जेसूचेर आमी खंयचो ते हांगा शुक्रार आयिल्ल्या दीस मात्र न्ही वय बोब मारन वडोर सांगलें न्हू गोडगोडो गोडगोड गोडगोड कांय करना जगला आनी मात्र तिकेत खांब्या सांग लागी रावा नाकात म्हणलें न्ही विजयान सदांच शुक्रार आयिल्ल्या जाल्यार एक शिकोण आयकता आनी त्या घडये मात्र न्ही सदांच आमचे दोळे ताचेर खंयचया तोस आमच्या भावार्थस आरंभ आनी शेवट आज तुजो भावार्थ ताचेर भावार्थाचे मूळ जेजू भावार्थाचो शेवटी कोलोसाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2:6 कोलोसियन चॅप्टर 2:6 कितें म्हणटा क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा ताचे सवे जियोंक तुमी फुडें सरा तुमकां शिकयलेल्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळा ताचे रोंबोन दवरा भावार्थाचे मूळ तस आनी तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट भाव म्हण हे पुटी तुजें जिवीत जेजूचेर बांदून हाडलां तर सदांच तुजे दोळे ताचे तुवें दवरले तर कितें जाता किर्तन 34:8 म्हणटा ते दाळ तुका अरे गडी कितें करताय तूं साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ते बरे कबार गॉड सांताची ती कितली रुचीक मेळची नखे दीस खंयच्याय जाय वय मो आतां खरेंच कोण साकोन पळयलां तुमचे पैकी आतां इतल्या वर्सांत हांव देवाचे वतार दिवन आसा वय मू हे बावूय दिवन आसात तुमकां आनी की आयकाम जाता की नाकाम जाता कितल्यो काही हजारांच्यो हजार शिकोवण्यो जाल्यो आनी हांगा कळनासतना देवाचे वतार दिवनच आसा वय मू कित्याक तुमकां आनी की आयकाम जाता ताजेर तुमची नदर आसा जाल्यार तो परजळटा मात तुमी परजळटल्यात आतां फाटीं वच आनी मुखार वास आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लस म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो लज म्हूण लेखी नासतना मेळोंक आसचें इनाम देखून तुजी दिश्ट आसा इनामाचेर आतां सबार स्पोर्ट्स आसात वय मू स्पोर्ट्स रनिंग आसा आनी काल्यान डिस्क थ्रो आसा जॅवलिन थ्रो आसा आनी कितें कबड्डी क्रिकेट पुराय आसा वय मू पूण त्या स्पोर्ट्सान भाग घेतल्यांची दिश्ट खंय आसता खंय आसता ट्रॉफीचेर आसता IPLची इतली मॅचां जातात तांकां बरें करून खेळच्या खातीर परतर गाले उखलून दाखयतात टोपी न्ही ट्रॉफी माथ्यार हांगा जेजू तें सांगता मेळोंक आसचें इनाम आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर त्या इनामा वरवीं तुका मेळोंक आसचें आनंदा खातीर लस म्हूण लेखी नासतना कश्ट म्हूण लेखी नासतना पुरासान म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो ताव माय मेनत ताका वसूंक आसा बापाच्या उज्याक ताका बसूंक आसा सगळ्या परजेची ताणें झडटी करूंक आसा हें इनाम जोडच्या खातीर कितें करता जेजू लस म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरून तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला ते उजव्या बसला आनी मानी सोती वळ खोट्या मनशां थावन कितें सक्कट ताका सोसूंक पडले हे विशान तुमीच चिंतून पळया देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचे झूज अर्द्यार सोडचे न्हय देखून तुमी आतां अर्द्यार सोडिनाकात हो भावार्थ तुमकां लाभला तर कोणाक आयकून कोणाक पळोवन ते गेले आतां तांच्या सांगता न्ही पळय उत्तराखंडांत सगळ्यो गुड्या सांगता माती आनी काल फातोर आयले आनी पुराय लोटून व्हेले तशें आमचे संवसारी मनीस तुमकां लोटून गेले तांच्या सांगता तुमी पूर्ण येतात देखून हांगा निमाणी 17 दिल्या कितें तुमी देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचे झूज अर्द्यार सोडचे न्हय अर्द्यार सोडिनाका तें आत्मीक झूज अर्द्यार सोडिनाका जायत्यांनी सोडला अर्द्यार आनी संवसाराचे जाल्यार जायत्यांनी अर्द्यार सोडला संवसाराचे जाल्यार तुमी सोडचे न्हय बगार पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय पूण तुमचे रगत वाळटा पर्यंत झुजूंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना देखून जेजू तुमी खरेंच वळखल्यात जाल्यार संपूर्ण तरेन शांती समाधान तुमी पळयतपण भगेनपण तुमी जोडीचे जाल्यार पातकांचेर तुमी झुजल्यात वय संपूर्ण तरान तुमी झुजोंक ना रगत वळटा पर्यंत तुमी झुजोंक ना म्हणटा देवाचें उतर म्हणजे देवाच्या उतरांक आमी तेशें काल्तिमान घालून आमी आयकता आनी वेता आमची खुशी करता एक दीस मास सोम्याचे आनी उरले 6 दीस आमी गोवाचे बायलेचे ह्या कुटुंबाचे ह्या वाड्याचे ह्या पिरगजीचे
देखून ते तुमकां सोडटा हांव. देखून तो आतां हें सत कळी जाल्या उपरांत आज जेरेमिया देवाचो प्रवादी हें कोणाक तो कोण तो जेदेकिया रायाक चोरसपाचें उतार दिल्लें तो आयकना राय आयकना. ताजे कोणगी ते मनीस आयकोन ते मनीस वचून रायाक सांगता तो अळे तूं आमकां अशें सांगता आमच्या सोजरांक सैनिकांक तो कितें करता बेश्टयता म्हणून ताका कितें करता बांयंत घालतात तिके आयका मोटव्यान वास जेरेमियाक बांयंत उडयता. जेरेमिया 38 वर्स 2 and 3 पयलें वास कित्याक देवाचें उतार कितें म्हणून आयिल्लें जेरेमिया मुखांतर तांकां आयका. सर्वेस्पर अशें म्हणटा जो कोण ह्या शहरांत रावता ताचो तलवारीन दुकळान आनी मारीचे पिडेन नाश जातलो. सरस्परान जेरेमिया मुखांतर जेदेकियाक हें सांगूंक लायिल्लें तूं ह्या शारांत रावशी तर म्हजें शहर म्हजें कितें रास म्हजी पदवी म्हजी राजवट म्हजें सिंहासन म्हण तूं रावशी जाल्यार ते येतले कालदेगार येतले आनी तुमकां नाश करून उडयतले सगळें शहर उलपण उडयतले. देखून तुमी हांगास रावच्या बदलाक तांकां तुमी कितें सरेंडर जाय म्हणटा. आयका मुखार. पूण जो कोण ते सोडून कालदेगारांक शरणा वेता तो वांचतलो. म्हळ्यार हांगाय तशेंच ह्या संवसाराक म्हाका संवसार जाय. आतां तुमी हेका हें करा कितें म्हणटा तें लागू करा. म्हाका संवसार जाय संवसाराचें सगळें जाय हाजी इश्टगात जाय ताची इश्टगात जाय ताजो सांगात जाय ताजी संबंद जाय म्हणून तुमी संवसाराक चिटकोन रावल्यार अशेंच जातलें. बदलाक तुमी प्रवाद्या मुखान देवाच्या सेवका मुखान कितें तुमकां मेळटा संपून तुमी त्या उतरांक देवाच्या कुशेक योजनाक तुमी शारान जाता जाल्यार कितें जाता आयका तो वांचतलो. तुमी वाचतल्यात हो संदेश जावं पुरो हांगा राजकीयाच्यान तूं सन्निवेशांत पूण तुका आनी म्हाका आमकां हो संदेश आज तुवें आनी हांवें कितें करीत जाय देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कोणाक आयकचें. आमी वाचता न्ही अपोस्तलाच्या कृत्यांत 4 आनी ओळ 19 Acts chapter 4 verse 19 पवित्र आत्म्यान भरुल्ल्या उपरांत जेजूक समर्पीत जाल्ल्या उपरांत पेद्रू कितें म्हणटा आमी कोणाक आयकचें तुमकां आनी देवाक आयका. पूण पेत्रोन आनी जुआवन तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे समा देवा मुखार खंयचे समा देवाक आयकुनचे प्रास तुमकां आयकुनचे समावे. पळया न्ही कोणाक आयकचें देखून तुमचे मुखार संवसारी आसा सर्गी आसा देव आसा देवसारी आसा सती आसा फोटी आसा वयमो मोगी आसा रागी आसा उजवाडी आसा काळोखी आसा जिविती आसा मरणी आसा कालच्या दिसा सांगला न्ही दोनी आसा. स्वतंत्र कोणाक आसा देवाक गी देवसाराक गी तुका या म्हाका आमकां. परतून पळया न्ही जेजूच एकवटांत इतले थीर आसले गे. Acts chapter 5 verse 29 आयका. Acts 5:29 तवळ पेत्रोन आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली आमी देवाक खाल जायचे मनशांक न्ही. देखून भाव भयणीनो हांव इतलो म्हज्या भावार्थान घट जाला मात्र न्ही इतलो संवसार म्हज्या दोळ्या मुखार आसल्यार खंयच्याच रितीन ह्या संवसाराक हांव बगना म्हळ्यार अहंकारान न्ही ना संवसारांतलो धर्म रिती रिवाज्यो कायदे कानून वडील या सडील ह्या संस्थे ह्या संबंध म्हाका कांय करूंक शकना. कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा हें खंयचेंच म्हजे सगळें आयिल्लें ना हें खंयचेंच हांव म्हजें सांगता व्हरूंक शकचो ना. देखून हांवें तें कांतार केला म्हजें म्हणलें कोणें ना ह्या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जिने मोजे या फुडा या संवसारांत खबर जाली जिने मोजे या फुडा या संवसारांत ना आवय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती ना बापोय ना आवय सांडला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती म्हजें म्हणलें कोणें नात ह्या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जिने मोजे या फुडा या संवसार ना मावळो ना बापल्यो या घडये म्हाका कोण पावलो इश्ट जावं कोण म्हजे सरशीर ना मावळो ना बापल्यो या घडये म्हाका कोण पावलो इश्ट जावं कोण म्हजे सरशी रावलो म्हजें म्हणलें कोणें नात ह्या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जिने मोजी या एक सुरो जल्मालो पूण सकळा संगी जियेल्लो ह्या संवसाराक आशिल्लो आतां सकड सांडून हांव गेलो एक सुरो जल्मालो सकळा संगी जियेल्लो संवसाराक आशिल्लो आतां सकड सांडून हांव गेलो म्हजें म्हणलें कोणें नात
या वेळा देव सांगा खबर झाले जेने मोजे या पोडा या संसारा खबर झाले जेने मोजे या कंताराचो गूंड अर्थ तुमकां जाय जाल्यार घरा वचून पेटेंत न्हिदा आनी मागीर हें कंतार ऐका त्या वेळा सारकें समजतलें कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा पेटेन न्हिदल्या वेळार ही कंतार आमी जीव आसल्यार म्हणल्यार मेल्ल्या कांय उपकाराक पडना देखून या फुडां वो संवसार तुका म्हाका आमकां नाका संवसारांत आसतना सोम्याच्या एकवटांत रावया मात वो एकवट आमी जोडला तर सदांकाळ त्या एकवटांत आमी सर्गीच्या राजांती ताच्या महिमेंत आमी सदांकाळ जियेतल्या वच भवट बरोसो पातीन विश्वास दवरून आमच्या पथकाचें वजें हाडू जावच्या खातीर संपूर्ण तरान पथका फाट करया आनी जसो आमी पाटलाव करया हें सभाग देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक देव दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर